नाही करत. माहिती समा असा तुम्ही समा असा की चेक केले पात्र्याबाद बरे चांगले पात्र्याबाद शर्मा भारी बरं आलो आता म्हणजे येईल ऐका बुद्धवंत काय ऐका ना त्याचे प्रॉब्लेम नसले तुमचे प्रॉब्लेम ऐकता समा ऐकता बुद्धवंत काय म्हळ्यार इंटेलिजन्स हे अशें सगळ्यांक येना हे देवाचें देण खाली शिकपाक येना शिकपाक तुमी खाली नॉलेज पुरो कळ्ळें पुरो पूण बुद्धवंत काय जायचें जाल्यार देवाचें देण बुद्धवंत काय आसलो मनीस आहा पळय स्मार्ट जाता स्मार्ट जाल्ल्यान ताका डिसिशन काडूंक जाता इंग्लिशान म्हणटात न्ही रायट डिसिशन एट रायट टायमार काडूंक जाता तशें जाल्ल्यान तो स्मार्ट मात्र नाही खंय गेल्यार सक्सेसफूल जाता थोड्यांक हांगा ती बुद्धवंत म्हणून तांकां गतूच ना थोडी चिंतता ती बुद्धवंत म्हणून तांचे कडेन बुद्धवंत कांय खाना आतां हांव जोक सांगता ना बुद्धवंत आले आनी पळय पयलींच हसता कित्याक तांकां अर्थ जाता आनी थोडी कळनातल्यार हसता कित्याक ते बुद्धवंत तांकां कळटा कुठल्यांक कळटा म्हाका गतू ना म्हणून ते त्या बुद्धवंत काय ती हसता आतां तुमी कशें हासचें कशें तुमचें ही बुद्धवंत काय विशय सांगतना म्हाका कशें आनी म्हज्या विशयी सांगची न्ही हांवें म्हाका बुद्धवंत सगळ्यांक कळना तें आमच्या जिवितांत थोडी घडीतां घडटाना कळटा आमी डिसिशन घेवन गेले करेक्ट आनी हांव बुद्धवंत आसा म्हणून कळटा म्हाका हांव बुद्धवंत म्हणून केन्ना कळ्ळें करता हांव ल्हान हांव कांय चवथेंत पांचवेंत आसूं तर थोडें म्हाका गतूच ना एक दीस काय जालें वता आनी गांवांत कारपाचो एक दीस म्हाका तान लागली म्हणून अशें पळयताना घरा कोणी नासली पळयताना एक मांडार आनी धाकटो मांड बंडे आसले सीद इशीन दिशेन पळयलें कोणाक सांगनासतना फस्ट टायम चडलो सीद वयर वचून पळयताना सकयल उरलां गे हांव इतले पयशे आसा आतां देंवचें कशें टेन्शन म्हणल्यार टेन्शन बोंडो सोडलो आतां देंवचें कशें म्हणून वता ना घरा कोणी नात अरे आवाज ते म्हळ्यार घाले वयर आसा पळय आतां जबरी न्ही आनी बुद्धवंत आयल्या म्हाका एक उठ आसाय आमच्या आटयेंत एक दोरी आसा हांवें काय केलें राप्पत देंवन वचून दोरी काडून वयर वचून बांदली आनी सकस देंवन येलो आतां दुसरी कोणी भुरगीं जाल्यार पळय थंय ओडून बसता हाली ताका तुमचें बुद्धवंत काय म्हळ्यार अशें अशें मस्त जालां आनी एक कोणी आसा पळय हांव आमच्या घरच्या दांड्यार हात दवरलो आसलो रायट हँड दवरना हांव ह्या फाटी प्रॉब्लेम तेंत बड्याचें हात दवरून आणल्या चड अशें पळयताना कोण वयता म्हाका कळ्ळें हो आतां चर्च पडटा म्हज्या म्हणून फ्रॅक्शनाची भितर डिसिजन काडले काय करचें म्हणून गतूना हांव हुशार जालें कळ्ळें म्हाका रायट हँड मस्त इम्पॉर्टंट रायट हँड काडलो आनी लेफ्ट हँड दवरलो पडल्यार मार जालो आतां जाल्यार रायट हँड उरलो की ना कशें थोडे डिसिशन घाण गेलेले आसा पळय आतां हुशार म्हणून तुमी डिसिशन घाण वगूच बसची न्ही थोडे फाटी मॉडिफाय करचे जाता एक फाटी डिसिजन घाण गेल्लें इल्ल्या वेळान ताका म्हणटात बुद्धवंत काय म्हणून हांव कुवेक आसा आमचें घर सेकंड फ्लोरार सदां हांवें कामां करताना आसा पळय म्हजी ऑफिस एका कॉर्नरार तिणें म्हाका एक कर्चीफ म्हजो कुलींग ग्लास आनी एक कीस दिवचें एक दीस अर्जंटार कीस काडून उसरवलो हांव पूण हें कर्चीफ आनी कुलींग ग्लास काडून उडा सुचना सकयल येयल्या मागीर बायल पळयता बोग घालता अरे कर्चीफ आनी कुलींग ग्लास आमकां उरला कालें करचें आमी सकयल येवंक म्हळ्यार नायटी घाल्यार सकयल येवंक जायना तूं वयर येता जेवणाक हांवें सांगलें वयर आमची गरज ना तूं उडय हांव स्मार्ट लक्षांत जालें पळय तूं उडय म्हळें ताका कालें उडयचें घेवन आलें हांवें कुलींग ग्लास उडय म्हळें ताका कुलींग ग्लास बारीक कॉस्टली तर रेबन फुटल्यार हांवें सांगलें हांव बॉल जिंच क्रिकेट टिमाचो कॅप्टन हांव कॅच ताच्यान कांय प्रॉब्लेम ना उडय सायडीन म्हळें ताणें उडयलो म्हाका प्रायज जाली म्हाका उड आसा हांव असो सकल पूण हुशार जाय पळय सडनली हांवें डिसिजन चेंज केलें तूं आलो उडय नाका म्हळ्यार वयर गेलो आनी तूं आलो म्हणलें तशें सुमार वर्सां पयलें तुमकां एक फावटी ट्रेन डिरेल 40 वर्सां पयलें एक ट्रेन डिरेल जावन
काल एकच मनीस सरलो का काय ट्रेन ऍक्सिडेंट अंत 40 वर्सां पयलीं वय एक ट्रेन ड्रीन येयला आनी परत जावन एकच मनीस सरलो 1000 जाणांच्यान तो ड्रायव्हर कोण करता गे काय झालं करता गे हांव ट्रेन हांव सोडटा फास्ट येता वय पाट्याचेर ना गे पयस एक अर्ध किलोमीटर एक जण येता दोन सुद्दां रावना फ्रॅक्शन स्पीड आसा बॅम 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 गेले वो खंय जाता वो थंयच रावला हांवें गेले काय म्हणून कडे लागीं लागीं येता ना मागीर काय करचें म्हणून कळना तितले भितर एक डिसिजन करचें जालें पळय इतलोच टायम फ्रॅक्शन काय करचें म्हणून 1000 जाणांचो जीव उरयच्या खातीर एकल्यान मरचेंत बरें म्हणून चिंतलें आनी डिसायड केलें आनी सीदा लागीं येताना पट्टी ना पळय थंय जावन उडोवन भायर जाता हांव सोडटा गे हांवें ताका फोन लागलो म्हाका सन्मान आनी केलो पूण म्हाका काम हातान काडलें तेन्ना हुशार जालें आनी चड टायम नाका आनी काय आसता मागीर